घर घर कहाणी, घर की बहू बिऊ असे प्रोग्राम करणारी स्मृती इराणी सध्या कॉलॅप्स जाल्या भशेन जाल्या. तिका आतां खंय कितें सिलिंडर म्हारग जाता जावं आपूण एक कार्य करता म्हणून ती आतां भायरूच सरना. गोंयान आसा महिला मोर्चा, ती सगळी न्हिदलेली आसा. व्हडले व्हडले प्रोग्राम करता बायलेंक लागून सगळे तुमी प्रोग्राम, पण बायलांचीच किचन आहा ते तुमी म्हारग करता. किचन इतलो म्हारग जाला, दूध आहा तेजेर GST लायिल्ली आसा. सिलिंडर हो इतलो म्हारग आहा. 3 सिलिंडर दिता म्हणून सरकारान आमकां म्हटलेलें. इलेक्शन येयल्या उपरांत 3 सिलिंडर तुमकां दितले आनी तो फ्री दितले म्हणून सांगले. जाल्यार तो 3 सिलिंडर आतां 27 लागीं पावले. 3 वर्सां 4 वर्सां अशीच गेली जाल्यार केन्ना तर आमकां तो 3 सिलिंडर मेळटलो काय अशें क्वेश्चन मार्क येता. कित्याक दिवपाक सोदिना, कित्याक ही आश्वासनां दिली. फक्त इलेक्शन येयले की ह्या सरकारांचे प्रत्येक पार्टींचे 3 सिलिंडर 4 सिलिंडर असले करून झेत मारता. आनी व्हडले व्हडले सिलिंडर जेन्ना 400 रुपया असले तेन्ना रस्त्यार पडटालीं सगळीं जाणां, सगळीं रस्त्यार पडटालीं. आतां कोणाक इतलो 870 रुपया जालो तो जाल्यार कोणाक दूख लागना, कोणूच रांदिना जेयना आसतले, खायना पियना आसतली. तेका लागून ना जाल्यार तांकां भितूरल्या भितूर ते सिलिंडर पावता आसतले आनी म्हणूनच ते 3 सिलिंडर आमकां कित्याक मेळना अशें म्हणून कोण विचारिना. ना जाल्यार तांकां ते 3 सिलिंडर भितूरल्या भितूर पावता आसतली. बाकीच्या लोकांक दिना, आमकां अजुनूय पावोंक ना, आमच्या गांवांत पावोंक ना, पणजेन पावोंक ना, म्हापसान पावोंक ना, सिलिंडर खंयच पावोंक ना. जी पळय ती बोवाळ मारताली तांकां सरकार ऑलरेडी व्हरोन पावयले आसता. आनी म्हणूनच हे 3 सिलिंडराचे कोण विचारना. म्हारग इतलो सिलिंडर जाल्यार तोय कोण विचारपाक भायर सरना. बायलांच्यो गजाली ज्यो आसता म्हणजे किचनाक खबर आसा सिलिंडर ना जाल्यार आमी रांदून भुरग्यांक आनी घोवांक जावं फॅमिलीक वाडटली कशी म्हणून कितें करतात, सगळ्यान पयलीं ते सिलिंडर वाडयता. दुसरें आहा दुधाक ते लोकांनी GST लायला. दूध नासतना ते भुरग्याक हेल्थाक आमी कितें आनी दितली, बाकीचें काय कितें खाण दिना. तो 1 ग्लास दूध तरी दिता. जाणटी आहा तेका 1 ग्लास दूध दिली की तिका कॅल्शियम मेळटलें म्हणटा. आनी म्हणूनच किचनाच्यो ज्यो वस्तू आहा न्हू हे सरकार खूब म्हारग करून दवरल्या. इतले आतां तुमकां सांगा 50 रुपया वाडोवपाचें कितें आसलें, आमकां दिसलेलें कितें गळयता म्हणून. आतां तुमकां आमकां सबसिडी दिता म्हटलेलें, त्या सबसिडीचो पत्तोच ना. थोडे दीस सबसिडीचे थुकी लायिल्ल्या भशेन दिले. बँक पासबुकाचेर बी थोडे पयशे येवपाक बी लागलेले, परत एरे म्हाज्या मागल्या. कांय ना, जायसे थे अशें जाल्लें आसा. सिलिंडर आतां 50 रुपया वाड जाला. तो आमकां आतां पळय बाकीचे कमर्शनल जो सिलिंडर आसा तो तुमी म्हारग करता ती गजाल वेगळी आसा. घरांतलो सिलिंडर तुमी म्हारग करून कितें दाखोवंक सोदता की तुमी बायलांक लागून खरेंच व्हडली व्हडली जी आश्वासनां दिल्ली ती तुमी पाळटात म्हणून, ती तुमी पाळटा म्हणून आनी बरे भशेन तुमी लोकांक हें करता. व्हडले मोर्चा करतात तुमी बायलांक लागून. हालींच तुमी ते व्हडले व्हडले प्रोग्राम केले महिला दिनाच्या दिसा, सगळे प्रोग्राम बी केले आनी बायलांच्याच खांद्यार तुमी कुराड दवरता आनी कापता. बायलांचीच मान तुमकां मोडपाक येता आनी तुमकां काय करपाक येना. ते सिलिंडर 50 रुपया वाडून दाखोवंक सरकार कितें सोदता. केन्ना दिता तूं आतां आमकां सिलिंडर. आमी आतां सरकाराक विचारता. म्हजो प्रश्न आहा सरकाराक हो की 3 सिलिंडर केन्ना दिता. जेन्ना तूं आतां 50 रुपया वाडयता जाल्यार तुजे सिलिंडर दाखय मरे आमकां. वर्साक एक 3 सिलिंडर पळय कोणाक 3 सिलिंडर घेवंक ना, एक तरी सिलिंडर फुकट दी मरे मेले अशें म्हणपाक येता. मागीर म्हाका एक तरी सिलिंडर 3चे पाड पडो. 3 तिगाडा काय काम बिगाडा, 3 तिगाडा काम बिगाडा अशें म्हण आसा. म्हणून एक तरी सिलिंडर लोकांक पावय आनी तो फ्री. जानेवारी म्हयन्यान तरी सगळ्यांनी एक सिलिंडर फ्री व्हरचो म्हणून वर्साक एकदां तशें तरी कर. 50 रुपया वाडयले आनी झेत दाखयता. आनी आतां पयलें 820 आसलो तो 870 जाला. आमी अशेंच म्हारगायेचेच आमी वस्तू काडीत रावपाचें आनी घेत रावपाचें. आनी कितें सांगपाचें मॅडम. पर गव्हर्मेंट सांगता कितें 1,500 रुपया दिता. ह्याच्या खातीर की केन्ना कितें वाडटा तुम्ही एडजस्ट करू शकता. 1,500 दिता ते हेका लागून सिलिंडर इतलो म्हारग केला आनी तेका लागून आमी ते घेवपाचे. 1,500 रुपया दिता म्हणून व्हडले झेत मारता. हय 1,500 रुपया ते म्हारग कितें जाल्यार म्हारगाई भत्तो असो तुका लागून घेतला. तुमकां म्हारगाई भत्तो इतलो कित्याक. तुमचे पयलीं 7,000 रुपया पेट्रोलाचे आसले तुमी 14,000 कित्याक केले. तुमकां इतले 7,000 एक्स्ट्रा तुमी वाडयले कशे तर. तुमकां तो म्हारगाई भत्ता इतलो वाडोवन 3 लाख 4 लाख पगार कित्याक केलो तर. 1,500चे दाखयता ते तुज्या कश्टाचे का तुज्या भाटातले का तुजे तूं दिता. खंयचे दिता. हे लोकांचेच पयशे तुमी लोकांक दिता. काय व्हडले झेत मारनाका. 1,500 दिता म्हणून 1,500 दिता म्हणून आमी
म्हागाई जी आसा तितून घेवपाची मागीर बायलांक जाणटी बायलां आसा तांकां वखदां आसा भुरग्यांचें शिक्षण आसा केन्ना घोव बरो नासता कोणाचो तांकां जायत्यो गजाली आसा ते 1,500 कितें तोंडाक अशें पुसून कितें दाखयता ते 4 म्हयने येता 8 म्हयने येयना असले कटकटी आसता आनी तो डायरेक्टर झेत मारता ते बँकवाले म्हणटा आमकां वयरसून ऑर्डर येयल्या आमी दिवंक जायना म्हणटा तुमकां बंद करपाक लायल्या म्हणटा अशें करून बायलां बँकेच्या भायल्यान वचून रडटा 4 दीस दाखयता तुमचे मात्र टायम टू टायम तुमकां घेवपाक पयशे कळटा आनी 1,500ची झेत दाखयता त्या सिलिंडराक लागून हो अन्याय तुम्ही करता म्हणजे तुमचे दाखोवपाचे दात हे आणि चावपाचे दात हे असले दाखयता म्हणजे शो मारता 1,500 भिकेक पडल्या हय भिकेक पडल्या ना तू भिकेक पडला तू लोकांच्या आमच्या कष्टाचे तू खाता आम्ही खायना जाणा जा तेंच्यांनी सगळ्यांनी ते 1,500चे झेत मारता ते 4 महिने दिता आणि 8 महिने दिना आणि तेतून आम्ही सिलिंडर घेवपाचो खंय हय असले उलयता सरकार जाल्यार शी कितें उलोवपाचें आनी तेतून सुद्धा वाढ करता म्हणून सांगता ती वाढ जायना ती बी वाढ जायना तेतून बायलांक लागून कटकटी करता बायलांक लागून कटकटी करता आणि बायलां बाबडी रडत आसा सिलिंडर खरो म्हणून जाल्यार 50 रुपया 100 रुपया इलेक्शन येयलें की परत एक 50 रुपया दितले मागीर परत लोकांक पिशान काडटा की आमी बाबा सिलिंडर परत देंवयलो म्हणून सबसिडी खंय गेली 3 सिलिंडर खंय गेले असले प्रश्न येता विचारपाक 1,500चे झेत सरकाराचे आमकां नाका